हांव बेला फोंडेचें म्हाका कोर्ट केस जाली आनी ब्रदरान सांगलेलें की तुजे कोर्ट केस सुटाय जाल्ले. सो हांव देवाचेर भार दवरून हे उतरां खोलायेन मागतालें आनी म्हजी पयली 1 म्हयन्याक म्हजी एक केस सुटली आनी मायाचे 30 तारखेक म्हजी दुसरी सुटल्या आनी हांव तोरी देवाक आर्गायता आनीकूय म्हजे केसी उरले ते आनी दुसरी कामां म्हजी सगलीं देवाचे पवित्र आत्म्याच्या आदारान म्हजी सगलीं सुदारतात ती. तशेंच हांव हे ब्रदराचे टिमीक अदीक खोलायेन वाडोवन दुनिया देवा लागीं मागता. तशेंच ब्रदराकूय भलायकी आनी पवित्र आत्म्यान अदीक आनी अदीक खोलायेन